आमी सुगणा बरे भाषे जाणो कोणाचो पाठ लावक पळय ती ना जाल्यार हांगसर येवचे नासलेल्या आमी जेजूचो पाठ लावक जेजू कोण तो देव देवाचो पूत तो कित्याक लागून आयलो कित्याक आमचे पासत आमचे पासून कित्याक लागून कित्याक आमी देवाची भुरगीं आनी देवाची येवजणी प्रमाणे आमचे जिवीत जिवंक जाय पूण ते प्रमाणे आमी जियनात आनी आमी प्रयत्न करीत आसा जिवपाक पूण ते निर्फळ जाता कित्याक लागून कित्याक एक पाटी आमी पातकान पडली की ना मागीर तें पातोक आमकां कंट्रोल करूंक लागता हें भायल्यानूच न्हय पूण भितरल्यान सांग भितरल्यान आमचें सगळें पातोक आमची चालूच विस्कोटा येता म्हणजे बापायचे येवजणे प्रमाणे आमी जिवंक जाय पूण ते भाशेन आमी जाणो पूण उतरांनी खोर्ल्यांनी सालींतल्यान जायना येवजिता आमी जायना आनी मागीर कितें जाता हें पातोक वाडत वता आनी तें आमकां कांकरा भाशेन सारकें काबार कोत्ता आमचो जीव देवा सोबे आसा तो इबाडून उडयता हीं आमी खूब जाणां नको कितें जाता पळय तें कित्याक आमी शितिदान जियेना आमी वयल्या वयरूच जियेता कोणें कितें सांगलें तें आयकत तें कोणें कितें तें हे भाशेन वयल्या वयर पूण भितरल्यान केन्ना केन्ना आमकां दूख लागता रोडटा आमी हें अशें जावंक जालें तशें पूण नायलाजान मागीर तें सोडून दिता असले स्थितीन आमी सगळींच आसलेल्या म्हणून बापान पोत्तून आमकां रोचणेक आपल्या सारकें केलेलें आसा तें पोत्तून जोडून हाडपाक ताच्या पुताक धाडलो आनी तो कशे भशेन आयलो ताणें आमकां देख दिली तो भाडकार कसो येवंक ना राजा कसो तो आमी जाणो ते भशेन येवंक ना खालते कांय आयलो हे पुरी सगळ्या मनशा कुळाक आपले सगळे ओडून घेवच्या व्हडलो पूण निमाणो सेवक आनी चाकोर जालो कोणाचो आमच्या प्रत्येकाचो हे भाशेन तो तेन्ना जियेलो आनी ताणें आमचें जिवीत आपणाचेर घेवन पयले वाजप सांगता आमकां ताणें सुटका दिली दितलो म्हणून सांगलेलें पूण आयल्या उपरांत ताणें सांगलें आमकां पळय हांव तुमची सेवा करूंक आयलां हांव चाकर कसो हांव सेवक कसो तुमी म्हजे पासत न्हय हांव तुमचे पासत आयलां देव आमकां हें सांगता म्हजे भयणीनो आनी भावनो हें आमच्या मनांत वचोंक ना केन्ना वेतलें जेन्ना आमी आजीर जावंक लागतले हांव आनी आजीर जावंकूय तो आमकां संदी दिता जेन्ना आमी आपलेपणान जियेता आमकां जाय पळय तशें कोत्ता सट करून एक दीस आमचें मन बदलोंक लागता कित्याक ताणें आमकां स्पर्श केलेलो आसा भितरल्यान सांग आनी मागीर आमचें चिंतप वेगळेंच जावंक लागता हे भाशेन सगळ्या सांता भक्तांक सगळें घडलें बागीवन फ्रांसिस शेवरप तोय आमचे भाशेनूच जियेतालो आपणाक जाय पळय तशें करूंक देवाक हे पयली हांव मदत करतलो ताची सेवा करता पूण आपणाक जाय पळय तशें देवाक जाय पळय तशें करूंक ना तें तो मागीर शिंकलो देवानूच ताका शिंकयलो आनी हाचेर आमी नियाळ करीत आसा आमी ताका खूब मानता कित्याक ताणें आपलें जिवीत मागीर सेवका भाशेन चाकरा भाशेन चाल्लें आनी हाका लागून आयज पर्यंत तो इतलो पावरफूल आसा पळय आतां आमी इतलीं जाणां पयस स्थान येतात ही फिरगोस कांय न्हय पूण तो आसा म्हणून आमकां हांगसर आयली की ना कितें तरी भितरल्यान घडटा कित्याक ताचे सगळें देव आसा आनी देवा सगळें तो आमकां सगळ्या जाणांक दोत्ता हे भाशेन सेवकाचो आनी चाकराचो बेस ताणेंनी पत्करलो आनी आमी सगळ्यांक पत्करता पळयात तुमी सगळ्यां आवय आसा तितली आरे तुमी तेच भाशेन तुमचें जिवीत तुमी सारकें जिजून
तुमच्या भुरग्यां पासून वालयतात, तुम्ही तेच भाशेन करतात, मागीर व्हडली जाली की ना भुरगीं तुमकां भुरगीं किंग कोन करतात, पूण तुमी कितें जातात निराशे जातात. ना, निराशे जायनाकात, कित्याक हें पातकी स्वयं तांचे तुमी पोत करून जेजूचे दवरूंक जाय, सेवक चाकरां जावंक जाय. आतां हांव बाळखान म्हणून हांव माय तुमची, वय माय सदांच तूं, पांय सदांच तूं, पूण हे भाशेन खालतेकायेन आमी जिवंक जाय, तांची सेवा करूंक जाय. आतां तांकां समजना तें, आमी तेंच सांगूंक सोदता नाका, हें तुमी करनाकात, हे भाशेन करात, पूण आमी तांचे पासून मागोंक जाय. कित्याक आमी तर सांगलें हांगसोदतान येता तें, काळजान तावन येवंक जाय, भावार्थान तें येवंक जाय. आमचेर न्हय, देवाचेर पात येवन ती हे भाशेन आसात, तांकां आमी ते भाशेन बाळगून दवरूंक जाय. आनी तेन्नाच की तांकां हो देवाचो अणभव घडटलो, जशे भाशेन शावेराक इनासाचो घडलो. इनास ताचो मोग कोत्तालो हे भाशेन, मोग कोत्तालो म्हणजे कितें, तो जाण आसलेलो देवाची येवजण ताचे पासून कितें तरी आसा, आनी ताका ती ताणें शिंकोंक जाय. तो ताका नाकारतलो, पूण ताणें ताका नाकारूंक ना, तो एकदम पासियेंसान ताचे पासून मागतालो, ताची सेवा कोत्तालो. आनी हें पोळ येवन मागीर ताचें जिवीत बदल्लें. भुरग्यांचें तशेंच जातलें, येरांचेंय तशेंच जातलें, पूण आमचे मदें आमी जेजू जो पळय आसा ताका चिटकोन रावया. तेन्नाच की आयज आमकां जेजून सांगलां ते प्रमाणें ताचें राज आमचे मदें आनी आमचे सगळें दुसऱ्या सगळें येवंक लागतलें. भयणीन आनी भावनो, हें तुमी आयकलां, पूण हें पाळूंक आमकां देवाची कृपा जाय, घोटाय जाय. नाका लागून आमी हांगसर येता, खालती जावन आमी सगळीं जाणां हांगसर आसा. तुमी सगळीं जाणां शिंकलेलीं, तुमी सगळीं जाणां व्हडल्या पोस्टाचेर आसात, पळय पूण कितली खालती खालतेकायेन तुमी हांगसर आसात. तें एक व्हड देणें आमकां सगळ्या जाणांक. आमी सगळीं जाणां हांगसर देवाचीं भुरगीं कशीं, देवाचे कुडीचे सांदे कशे आयलेलीं आसा. सगळीं जाणां आमच्या हात अशे उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान पांयांची बोट आसा थंय सुद्दां तकले मेरेन भरोन येता, हें केन्नाच विसरो नाकात. आनी सगळे आमचे भितर आसा तितले ताचे सगळें आसात, ते आमी भायर काडया. सुस्कारांतल्यान जेजूच्या नांवान ते भायर दवरून ताचेर तो आमकां सुटका दिता. हें आमकां आयज वाचपान सांगलां, तो आमचे पासत मध्यस्थी करता, तो आमची पातकां घेवन आमकां नितळ करता, तो आमकां आपले कुडीचे सांदे हे भाशेन घडून हाडटा. आमचे कुडीक तर कितेंय जालें जाल्यार आमी कशे भाशेन त्या भागाचो त्या जाग्याचो परामस कोत्ता, आमीच न्हय दोतोरय येतात, सगळे येतात. हां, तेच भाशेन आमी आमचो जेजू मोग कोत्ता, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे. हें विसरचें न्हय आमी, हें सदांच मनांत दवरया. आनी हे परी आमचें जिवीत सगळेंच ताका समर्पुया. प्रत्येक संस्कारांत ताका आमी पत्करया, संस्कार घेतना ताचें सगळें आमचें जिवीत दवरया. आनी हे पयली ताचे सारकी आमी उदीक जावया.